झर जेजू दिता जिविताची झर जीविताची झर जेजू दिता जीविताची झर पवित्रत्म्यातई वाळता जीविताची झर जीविताची झर पवित्रत्म्यातई वाळता जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर ताका सर्गाक उबानवेलो ताका सर्गाक उबानवेलो जेजूक सर्गार उबानवेला. हांव ल्हान आसतना म्हणजे इगर्जे गेल्ल्या वेळार या काही मागण्याच्या जमते गेल्ल्या वेळार एक ल्हानशें कंतार केन्नाय म्हणटलें म्हाका समजनातलें. कितें म्हणटात जेजू जेजू तूं खंय वेताय येतूं दितूं तो जीससाय जेजू जेजू तूं खंय वेताय येतूं दितूं जीससाय. ओ म्हाका मात्र तुमकां कळीत आसा न्ही गे कितें म्हणटा आमी कितें समजता आमकां जेजू जेजू तूं खंय वेताय म्हणून कितें समजलें खंय गी वेता गे म्हणल्यार बरें न्ही गे देखून थोड्यांनी आमच्या सांगात आसलेल्यांनी गावप्यांनी इल्लें बदललें जेजू जेजू तूं केन्ना येताय दितूं येतूं दितूं तुजी ससाय. आतां इल्लें समजता आमकां खंय वेताय आनी खंय येताय म्हणच्याक अर्थ सागे इल्लो अंतर आसा वय मू केन्ना येताय म्हणल्यार खंय घेव आसा येवसो आसा केन्ना येताय म्हणल्यार आमकां कळी जावंक आसा राखोन आसा हांव म्हणून. जेजू खंय आसा हे सवाल आजार एकल्याच्या मतींत उपजाचे क्रिस्तांव म्हणल्याच्या ह्या क्रिस्ताची म्हणल्या आमी आनी एक अंधार म्हणटा सोदून तूं कहा आयलो सोमिया तुजे घरी पावलो काळो कांताव थकल्लो सोमिया उजवाड तुजो दे सोदून आयल्यात वय मू मेळ्ळा गे खंयसर मेळ्ळा कसो मेळ्ळा तितून आतां मिसाच्या सिरवर आनी एक गायन आमी केलें खंयसर दोग वातेक सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगात खंयसर दोग वातेक सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगात येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिवितांचे भेसावांनी वर्तें करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिवितांचे भेसावांनी. 3 कांतार आमी गायली वय मू ह्या 3 कांतारां मुखांतर आमचो भावार्थ आमी विचारलो वय मू वय की न्ही आनी हो भावार्थ कसो विचारला आमच्या कुडीच्या दोळ्यांनी पळयल्ल्यो संगती की ह्या आत्म्याच्या दिश्टीन आमी जाणा जाल्ल्यो संगती. देखून तो कोरिंथीयांक बरोवन सान पावल म्हणटा न्ही ह्या वचर 5 आनी वळ 7 1 Corinthians chapter 5 verse 7 कित्याक आमी आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्हय आमी आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्हय बगार भावार्थाच्या उजवाडान चलता भावार्थाच्या उजवाडान आमी चलता. जेजू खंय आसा आनी जेजूची खरी वळख आमकां ह्या संवसारांत कोण दिवन आसा. जेजू संवसारांत आसतना जेजून कोणाची वळख तुका आनी म्हाका आमकां करून दिली आपल्या बापाची वळख ताणें आमकां करून दिली. देखून ताणें म्हळें न्ही जाणें म्हाका पळयला ताणें बापाक पळयला. जो म्हजो मोग करता तो बापाचो कोण म्हाका स्विकार करता म्हाका धाडलेल्याक कोण म्हाका सत मानता तो म्हाका धाडलेल्याक सत मानता. हांव आनी बाप ओ
बापाची ओळख जेजून करून दिल्या, पण जेजूची ओळख तुका आनी म्हाका कोण करून दिता. ताच्या पयलें जेजू खंय आसा म्हणलें आमी आयकुया. थोडे कितें म्हणटात पवित्र पुस्तकांतले धाकले आमी पयलें आयकुया. धर्मदूताच्या कृत्यांत अवस्वारी 1:10-11 कितें म्हणटा ऐका. धर्मदूताची कृत्य अवस्वार 1:10-11. Acts chapter 1 verse 10 and 11. अशें सडत वेताना आनी ते आनीक मळबाकस दिश्ट लावन आसतना कोण जेजूचे शिष्य आनीक ते मळबाक दिश्ट लावन आसतना धवे वस्तूर नेसलेले दोग जण एकसाने तांचे सरशीन उबे आता हे जाले. धवे वस्तू नेसलेले कोण? देवदूत. धवे वस्तू नेसलेले दोग जाण या शिष्यां कितें सांगतात? ते म्हणाले गलिलियाच्या मनशानो तुम्ही अशे मळबाक दिश्ट लावन कित्याक उबे रावल्यात? मळबाक दिश्ट लावन कित्याक तुम्ही उबे आसात? हो हो तुमचे मदलो वयर उखल वेला तो जेजू वयर उखलवेला की ताका तुमचे मध्ये आसलो तो, पूण ताका आतां वयर उखलवेला तो जेजू. जसो तुम्ही ताका सर्गार सोडून वेता जसो तुम्ही खंय वयर येबला सर्गाक उबो म्हळ्यार सोडून गेला या उबान वेला. सर्गाक सोडून वेताना पळयला सर्गाक सोडून गेला. तसोच परत्यान येतलो. तो परत्यान येतलो. मनशाचें रूप घेवन मनशाचें सोडवण कोण? जेजू सर्गाक सोडून गेला. हर एका वर्सा आमी जेच्या स्वर्गारोहणाचें फेस्त आचरता, या उडास काडटा, या नियाळ करता. पूण आनीक आमी कितें चिंतून आसा? तो हांगा संवसारांत भोंवून आसा म्हणून. जुवांच्या वांजेलांत अवस्वार 1:18 कितें म्हणटा ऐका. जॉन चॅप्टर 1 and verse 18. कोणेय देवाक केदींच पळयलो देवाक कोणेंच केन्नाय पळयल्लो ना, पूण बापाच्या गोपांत आसा. खंय आसा? बापाच्या गोपांत आसा. तरी बाप खंय आसा? तरी बापाच्या गोपांत आसा म्हणटा जेजू खंय आसा? बापाच्या गोपांत आसा. त्या ताच्या एकलेस पुतान, त्या ताच्या एकल्याच पुतान बापाची आमकां वळख करून दिल्या. जेजू बापाच्या उजव्याक आसा. मार्कोस वांजेला अवस्वार 16 आणि 19 ऐका. मार्क चॅप्टर 16 verse 19. मार्क 16 verse 19 ऐका. अशें तांचे लगे उलोवन जाल्या उपरांत सोम्या जेजू सर्गार उबान घेतलो. सोम्या जेजू सर्गाक उबान घेतलो. थंय देवाचे उजवे कुशी ताणें बसका घेतली. थंय देवाच्या उजव्या कुशीन तो बसका घेवन आसा. अपोस्तलाच्या कृत्यांत अवस्वार 7:50 स्तेफानाक एक दर्शन दिसता. त्या दर्शनात देवाची महिमा पळयता आनी जेजू कितें पळयता. जेजू कशें पळयता ऐका. तो म्हणालो पळया सर्ग उक्तो जाल्लो आनी मनशापूत देवाच्या उजव्या हाताक उबो असलेलो ताका दिसलो. एकाडे बसोन आसा, बसका घेतली म्हण आसा. एका जाग्यार गोपांत आसा म्हण आसा आनी एका जाग्यार उबो आसा. दोगी सरकार आसात भाव भयणी. हाच्या पयलेच संवसार येवच्या पयलेच आनी दानियेलान पळयलां अवस्वार 7:13 आणि 14 ऐका. या मनशा पुताक म्हणजे जेजूक सरकार बापा सो दानियेलान जेजू संवसाराक येवच्या पयलेच या देव मनीस संवसाराक येवच्या पयलेच देखला सर्गीच्या राजांत ऐका. दानियेलाच्या बुकांत अवस्वार 7:13 आणि 14. हांव म्हज्या रातच्या दर्शनांनी पळयत आसतना मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो मळबाच्या कुपांतल्यान येता तो हांवें देखलो. तो जाणट्याशी आयलो आनी ताका ताजेशी वेलो. त्या जाणट्याशी ताका वेलो. ताका दिली पदवी. त्या मनशा पुताक दिली पदवी, महिमा आनी रायपण. सगळ्या भासांचो लोक आनी राष्ट्रां ताची सेवा करतली. सगळ्या भासाचो देशाचो जातीकाचो लोक ताची सेवा करतले. आता जाणट्या सरशी हाडली म्हणटा वो जाणतो कोण त्या सेवा नवी वळ ऐका. दानियल चॅप्टर 7 verse 9. हांव पळयत आसतना शिवासन एका जाग्यार दवरली आनी एक जाणतो आपल्या आसनार बसलो. जाणतो कोण? तो जाणतो तू सर जाणार म्हणटा कोणाक आमी देव सर जाणार. बावडताचे विधान ये मुजा देवा तू सर सतेवन तुज्यान पटोवन पडोंक न्हू तूं सर जाणार. हांगा जाणतो म्हळ्यार जाणवान बरलोलो. जाणटो म्हळ्यार गोंयकारां बरी, जाणटो म्हळ्यार म्हातारो न्ही. गोंयकारांक जाणटो म्हळ्यार म्हातारो. हांगा जाणटो म्हळ्यार जानवायन बरलोलो. जानवाय कोण जावन आसा? सिराकाच्या बुकांत अवस्वार 1:1. सिराक चॅप्टर 1 and verse 1. ही जानवाय कोण जावन आसा? खंय जावन येता ऐका.
सगळी जानवाय सगळी जानवाय देवा थावन येता देवा तावन येता ती ससनाक ताचे सवय ती आसा ससनाक ताचे सवय आसा कित्याक देव म्हळ्यार जानवाय जेजू जावन आसा जानवाय कोरिंथकारां पहिल्या पत्रां 1:26 1 Corinthians chapter 1:24 जेजू जावन आसा ती जानवाय ऐका तरी पूण देवान आपयलेल्यांक जुदेवांक तशें हेर जातीच्यांक क्रिस्तस देवाची सकत आनी देवाची जानवाय जेजूय जानवाय देवी जानवाय पूण हांगा जाणत्या सरशी हाडलो सरस्वतीची सगळी जानवाय तुका आनी म्हाका आमकां कोणें दाखोवन दिल्या कोणा मारिपात जेजूच्या जानवायेंत आमकां सरस्वरा बापाची वळख जाल्या वय मू नाजाल्यार जाती ना कोणा वरवीं जाती ना जेजू संवसाराक येवंक नातलो मनशार परत म्हाका आनी तुका बापाची वळख केदींकच जाती ना कोणाय वरवीं ती दिवंक जायना कित्याक लुकाच्या वांजेलांत 10 आनी 22 लूक चॅप्टर 10:22 ऐका सगळे म्हज्या बापान सगळे म्हज्या बापान मुजे अधीन केला म्हजे अधीन केला पूत कोण म्हूण पूत कोण म्हणून बापा शिवाय हेर कोणूच बापा शिवाय कोणूच नेना बाप कोण म्हूण आणि बाप कोण म्हणून पुता शिवाय पुता शिवाय आणि कोणाक पूत आणि बापा कोणाक पूत बापा विशयान कळीत करूंक खुशी व्हरता खुशी व्हरता ताचे ताचे शिवाय हेर कोणूच नेना पळय कितलें सत आसा आतां देवाची वळख नासलेल्याक तुमकां देवाची वळख जायची जाल्यार दिता कोण जेजू मात्र न्ही आयच्या शुभ वर्तमानांत तें आयकलें जेजू खंय आसा म्हणून सांग लोक आमकां सांगता लुकाचो शुभ वर्तमान 26 आनी वळ 50 आनी 50 आनी 1 ऐका 50 आनी 51 उपरांत जेजू तांकां शहरा भायर बेतानिया पर्यंत आपण व्हरून गेलो थंय आपले हात उबान ताणें तांकां आशिर्वाद दिलो आशिर्वाद दिवन आसतनाच तो तांचे तावन मेकळो जालो आनी ताका सर्गाक उबान व्हेलो देखीन भाव भयणीनो आज जेजू आसा बापा सवें सर्गार पूण जेजून आमकां बसयला न्ही आनी हांव तुमचे सवें सदां काळ संवसाराच्या अखेर पर्यंत आसतलो म्हणून सांगला गे ना माथ्या वांजेला वसवर 28 आनी 20 ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 28:20 आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया आनी हांव सदां काळ संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुमचे सांगता आसतलो म्हणून उगडास दवरा जेजू तुजे सवय म्हजे सवय आमचे सवय सदां काळ आसा म्हणून आमी सत मानता तर खंयच्या रुपार आसा म्हणलें आतां समजून घेवया जेजू कोण जावन आसा कोरिंथकारां पयलें दुसरें पत्र 3:17 सांगता खंयच्या रुपार तो तुजे सवय म्हजे सवय आमचे सवय ह्या संवसारांत आसा आनी आपणाचें काम करता म्हणलें ऐका हो सोमी म्हळ्यार आत्मो सोमी म्हळ्यार कोणी न्हय आत्मो आनी जंय सोमी असो आत्मो आसा थंय स्वतंत्र आसा जेजू मात्र आत्म्या रुपार आमचे सवय आसा मात्र न्ही बापी तुजे सवय म्हजे सवय आमचे सवय आसा आत्म्या रुपार जो आमच्या शुभ वर्तमानांत 15:26 जॉन चॅप्टर 15:26 ऐका बापा तावन भायर सरता त्या सात्विक म्हणजे सताच्या आत्म्यान तुमचो मजतदार कसो हांव बापा तावन धाडटलो तरी बापी आमचे सवय आसा खंयच्या रुपार सात्विक आत्मो म्हळ्यार देखीन बापा तावन येवच्या सात्विक आत्म्याक तुमकां एक मजतदार जावन तो धाडटलो ह्या जुवांच्या वांजेलांत 14:20 जॉन 14:26 पूण म्हजे नवे बापस तुमकां एक मजतदार पटयतलो म्हज्या नांवी बापा सवय आसा जेजू ताजें काम करन संपून करन तो मनशाकुळा सोडवून दिवन सर्गा सोडून गेला जैते वन जावन महिमे वन जावन आनी जिवंत जावन आनी आतां संवसारांत कोण ताजें काम मुखार सावन व्हरता ऐका म्हज्या नांवान बापस तुमकां एक मजतदार पटयतलो तो पवित्रत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या उडासाक हाडटलो ही पवित्रत्मो काम मुखार सावन व्हरता भाव भयणीनो देखून आमी वाचता तें जुवांच्या तूं शुभ वर्तमानांत 16:4-7 ऐका जॉन चॅप्टर 16:4-7 ह्यो संगती घडचो वेळ आयलो तेन्ना हांवें तुमकां पयलींच त्यो सांगलेल्यो म्हूण तुमकां उडासाक येवचें हें सगळें हांवें तुमकां सांगलां कितें तें हांव तुमचे मदें आसलो देखून सुरवेर तावन हांवें तुमकां ह्यो संगती सांगल्यो ना पूण आतां जाणें म्हाका पाठयला ताचे सरशी हांव वेतां पळय न्ही जेजू सांगता कोणें म्हाका धाडिल्लो ताचे सरशीन हांव पाटी वेता
तरी पूण तरी पण तूं खंय वेताय म्हूण तुमचे भितरलो कोणी म्हजे लागीं विचारिना. ओय कोणी सारनात ताणें म्हाका धाडुलो ताचे सयच्यान फाटीं वता म्हणटा तुमचे पैकी कोणी विचारनात तूं खंय वेताय म्हणून. ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यो देखून तुमची काळजां खंतीन भरल्यान. हांव वेता म्हणल्या खातीर तुमी कंतीन भरल्यात. पूण सतस हांव तुमकां सतस हांव सांगता तुमकां सांगता हांव गेल्यार तुमकां बऱ्याक पडटलें. हांव गेल्ल्या शिवाय म्हळ्यार हांव गेल्यार तुमकां बऱ्याक पडटलें. कित्याक कित्याक हांव गेल्ले करीत मजतदार तुमकां येवचो ना. तो गेल्ल्या करीत मजतदार येवचो ना. हांव वसन हांव जाल्यार वचन जाल्यार ताका हांव तुमचे सरशीं धाडटलो. फळ्यान तो गेला सर्गाक सोडून गेला आनी मजतदाराक ताणें संवसाराक धाडला. आनी संवसाराक आयलो मजतदार फाटीं संवसार सांडून वचोंक ना. संवसारांत आपलें काम करनासा. देखून आज पयल्या वचपांत आमी आयकोवया देवदूताच्या कृत्यांत आनी आवस्वरी 1 वळी 1 ते 11. देवदूताची कृत्यां आवस्वरी 1 वळी 1 ते 11. म्हज्या ग्रंथाच्या पयल्या भागान हे थियोफिला जेजून आपलें काम सुरू केलें तवळतावन ताका सर्गार उबारून व्हेलो तो दीस पर्यंत. ह्या ग्रंथाच्या पयल्या भागान म्हणटा. कोण म्हणटा जाणात की तुमी? हें धर्मताचें कृत्यां बरयल्यान कोणें? लुकान. ताचे प्रस्तावान एक इल्लें वाचून पळयया आमी. धर्मताच्या ग्रंथाच्या पयलें ताका जें प्रस्तावान दिल्लें आसा तिका वाचून पळया. तातूंत सारकें तुमकां थंयसर जायतीं सतां उगडापी जातात. ऐका धर्मताची कृत्यां प्रस्तावान तिका वाचून काड. हें पुस्तक लुकान बरयल्लें. कोणें बरयल्लें? देखून तो ओडोल हांवें वाचलो तो शुभ संदेश शुभ वर्तमान कोणाच्या? शुभ वर्तमानांतले लुकाच्या शुभ वर्तमानांतले वय मू. आतां निमाणें कितें बरयलें आमी आयकलें तेन्ना आतां तो सांगतात ऐका. हें पुस्तक लुकान बरयल्लें देखून थोडे जण ह्या पुस्तकाक लुकान बरयलेले सुवार्तेचो दुसरो भाग म्हणटात. पवित्र सभेच्या वाड्यावळेन आतां चित दिया ह्या पवित्र सभेच्या वाड्यावळींत पवित्रत्म्याच्या पात्रा विशयान ह्या पुस्तकान सविस्तार तरान वाचूंक मेळटा जाल्यार कोणाच्या पात्रा विशयान? जेजू सर्गाक सोडून गेल्ल्या उपरांत कितें प्रयास जावन आसा संवसारांत तें जावन आसा पवित्र आत्म्याचें काम. आतां फाटीं हेच्या पयल्या वचपाक म्हज्या ग्रंथाच्या पयल्या भागान हे थियोफिला जेजून आपलें काम सुरू केलें तवळतावन ताका सर्गार उबारून व्हेलो तो दीस खंय उबारून व्हेला? कितले दाखले हांवें तुमकां दिले. ना तो हांगाच आसा संवसारांत आसा सर्गा सोडून वचोंक ना. तो हांगा संवसारांत भोंवन आसा म्हणटात की. ताका सर्गार उबारून व्हरता पर्यंत ताणें केल्ल्या आनी पवित्रत्म्या मरिफात आपणे विंचून काडलेल्या दमदुतांक ताणें शिकयलेल्या सर संगती विशयान हांवें बरयलां. तो जिवन जाल्ल्या उपरांत 40 दीस तो दिश्टी पडला की ना? शिसांक दिश्टी पडला की ना? शिकयलां की ना? तांचे उडासा काडलां की ना? तांकां धैर्य दिलां की ना? तांकां बसयलां की ना? जें कितें ताणें शिकयल्लें जें कितें ताणें बसयल्लें तें सकट त्या देवदूतांक दिवन गेला तो भाव भयण. देखून तुमकां ऐका आपल्या मरण्या उपरांतल्या काळार आपूण परत्यान जिवंत जाला म्हूण साबार रुजवत यांनी तांकां दाखोवन दिलें. ताका कुर्सायल्लो तो ताका निकेपिल्लो वय मू. ताच्या उपरांत तो जिवंत उठल्या उपरांत साबार जाणांक आपूण जिवंत जाला म्हणून रुजवात दिवन गेला. संवसारी मनशांक आनीकी भावार्थ ना जिवन जाल्ल्या जेजू थंय. आमच्या क्रिस्तांवांक जायत्यांक जिवन जेजू थंय आनीकी भावार्थ उपजोवंक ना. देखून हर एक वर्सा ताका परत्यान मारतात कुर्सायतात न्हीद येतात परतून पुरतात आनी परतून ताका उठयतात. देखून आज ह्या संवसारांत मुखार सर वराजे जें कितें पवित्रत्म करना आसा तें काम भाव भयणीनो. तो आतां गेला मात्र न्ही तांकां एक सत्राय दिवन गेला जेजू. कितें म्हणटा 4थ्या वळींतल्यान मुखार ऐका. तो पवित्रत्म तुमकां देण्या रुपार मेळटा पर्यंत हाला नाकात जेरुजालेमांतले भायर वचा नाकात म्हणून तांकां ताकीद दिवन गेला. ऐका एक पावटी ते सांगता मेळिल्ल्या वेळार तांणी जेरुजालेमांतले भायर सर वचनाय. वळ्यान की भाव भयण आमी खंयच्या धैर्यान उलयत? जर तर पवित्रत्म्याचें देणें म्हाका तुका आमकां लाभोंक ना जाल्यार खंयच्या धैर्यान आमी उलयता? आमी भिवकरे जावन उलयता. पूण पवित्रत्म्याचें देणें तुका लाभलां तर खंडीत जावन कशें शिसांनी देवाचे उतर परगट केलें म्हळ्यार पवित्रत्म्यान तांचे द्वारी परगट केलें तशें परगट जायचें. देखून जेजू हांकां म्हणटा जेरुजालेमांतले तुमी भायर सर वचनाय. भायर सर वचनाय. बगार बापान बसयलेल्या देण्याची वाट बापान बसयल्लें देणें. देखून देण्याचो दातार बाप.
जाकोबाच्या पत्रांत वचवर 1:17 सांगता, सर देनी आमकां मोलाक घेवंक जायना संवसारांत भिये नाकात. बापान दिल्या शिवाय उदारपणान ताजो मोग करतल्यांक, ताका वळखतल्यांक, ताका सत मानतल्यांक, मात्रणी ताका स्विकार केल्ल्यांक. ऐका जेम्स चॅप्टर 1:17, हरी एक उत्तम दान, हरी एक दान, उत्तम दान. हरी एक संपूर्ण देणे, आता संपूर्ण देणे कितें जावन आसा? बापाचो तत्म जावन आसा संपूर्ण देणे. त्या आत्म्यांत आठापून आसा बापाचें आनी पुताचें संपूर्ण सारकें स्वरूप, व्यक्तित्व, ह्या सैम संपूर्ण देणे सर्गीन तावन येता. खंय तावन येता? सर्गीन तावन येता. देखून जेजू सर्गाक चडून गेल्ल्या उपरांत सर्गांत हांव बापान बसयल्लें देणे खंय संवसारांत लिपोवन आसलें न्ही. देखून पेंतेकोस्ताच्या परबेच्या दिसा वचपत 2 धर्मदूतांची कृत्या वचपत 2:3 तुमी पळयतात, सो वयर तावन उज्याच्यो जिबो देंवन आयल्यो म्हणटा देवाचें उतर. ऐका धर्मदूतांची कृत्या वचपत 2:3 तवळ तांकां दिसल्यो उज्या सारक्यो जिबो, जिबो त्यो विंगड विंगड जावन जावन तांचे मदल्या हर एकल्याचेर वचून रावल्यो. वचून रावल्यो आनी ते समेस्त पवित्रत्म्यान भरले. आनी बापान बसयल्लें देणे ताच्यान वर्तें देणे खंयचेंय ना. हांगा पळय संवसारांत म्हाका हें टॅलंट आसा, हांव बरो नाचपी, हांव बरो सिंगर, हांव बरो कलेक्टर, तें बापाचें देणे न्ही. बापान बसयल्लें देणे, बापान बसयलेल्या देण्याची वाट पळोवन रावस वाट पळोवन रावस जाय म्हणून ताणें तांकां ताकीद ताणें दिली. तांकां ताकीद दिली. आनी ताणें म्हळें, त्या बसवणे विशान म्हज्याच तोंडांतलें अशें तुमी आयकलां. जुवावन उदकाचें स्नान दिलें, पूण तुमी आनीक थोडेच दिसांनी पवित्रात्म्याचें स्नान घेतल्यात. तुका उदकाचें स्नान घेवन आमकां पवित्रात्म्याचें काम करूंक जायना. उदकाचें स्नान खाली तुज्या पातकाच्या म्हळ्यार पातकी जिविताचें परिवर्तन सुगुरता. हांवें सांगलां तुमकां माथेव 3 आनी 11. उदकाचें स्नान केवल देवाचें उतर आयकून तुमी संपूर्णपणान तुमची जिणी संपूर्णपणान सोम्याक भेटयला, पातकाक तुमी पाठ केल्या, पातकी जिवीत तुमी सांडला म्हणल्यार असो एक गुर्त शिवाय. ऐका देवा 3:11 ते तुमकांच पाटी परतणेचो गुर्त. देवाचें उतर आयकून 7 जाणां जावन तुमी पयले कितें म्हणल्यार बरी तुमी अनभावडते आसल्यात. आतां देवाचें उतर आयकून तुमी भावार्थी जाल्यात. खरो भावार्थ तुमकां उपजाला. देवातय तुमी पाटी परतणेचो पाटी परतून गुर्त म्हणून हांव तुमकां उदकान स्नान दिता. देखून उदकान स्नान घेतले आमी जायते आसा, सकड आसा. जुवावन तुमकां उदकाचो स्नान दिलो, पूण हांगा जेजू सांगता तो स्नान तुमकां आमी दिवंक ना. खंयचो स्नान हांव दिता? आनीक थोडेच दिसा पवित्रात्म्याचें स्नान घेतल्या. पेंतेकोस्त परबेच्या दिसा तें स्नान तांकां मेळिल्लें. देखून हांगा जेजू सारकें सांगता. तें जुवां बाबतीसान कितें दिलें तुमकां? वाचती वळ. जुवावन उदकाचें स्नान दिलें, जुवान तुमकां उदकाचें स्नान दिलें, पूण तुमी आनीक थोडेच दिसांनी पवित्रात्म्याचें स्नान घेतले. खंयचो सेवाक तुमकां पवित्रात्म्याचें स्नान दिवंक शकना. पवित्रात्म्याचें स्नान दिवचें जेजून. बापान बसयल्लें देणे जेजूचो मोग करतल्यांक, ताचे उपादेश पाळटल्यांक, ताका मानवल्ली जिणी जियेतल्यांक हें देणें दिवचें बापान जेजूच्या नांवान. जुवान सुवांजेला 14:15-17 ऐका. जॉन चॅप्टर 14:15-17. तुमी म्हजो मोग करतात कोणाक उदकाचें स्नान कोणेय दिवेत, जेजूचो मोग करनातल्यांक दिवेत. जेजूचो मोग करनातल्यांक उदक खंयच्या न्हंयेंत बुडोवन काडयेत. पूण हांगा जेजू म्हणटा म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजे उपादेश पाळटले. म्हजे उपादेश तुमी पाळटले. तवळ हांव बापा लागीं मागता, हांव बापा लागीं मागतलो, तो तुमकां एक तो मजत तुमकां दितलो. देखून बापान बसयल्लें देणे तो दितलो. तो तुमकां एक मजतदार दितलो. आनी हो तुमचे सवय सदां काळ रावतलो. तुमचे सवय सदां काळ रावतलो. देखून तो जितले दीस ह्या संवसारांत आसाय तुका पवित्रात्म्याचें देणें लाभलां तर तितलो काळ तो पवित्रात्मा तुजे सवय आसतलो. पाटी मागीर थंयसर आमी वाचता सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकांत नांव 16 आनी 13. जेन्ना दाविदाचेर पवित्रात्मा देवून आयलो आनी थंय बरोवन घालां सदांच ताचे सवय रावलो म्हणटा देवाच्यो. इवन पोरण्या टेस्टामेंटांत थंय सगळ्यांचेर न्ही, अभिशिक्तांचेर मात्र देवान दिल्लो पवित्रात्मा तांचे रावलो म्हणटा. ऐका सामुएलान तेलाचें शिंग घेतलें आनी ताका ताच्या भावा मदें मागलो. आनी त्या दिसा सर्वस्परसोत्मो दाविदाचेर देवलो. पळय सर्वस्परसोत्मो दाविदाचेर देवलो. आनी उपरांत सदांच ताचे सवय रावलो. उपरांत
सदांच संवसारी जिणेंत कितले दीस तो जियेलो तितले दीस ताजे सवय रावलो. देखीन हांगा हे कितें वाचलें तुवें? हांव तुमकां तवळ हांव बापा लागीं मागतलो, बापा लागीं मागतलो, तो तुमकां एक मजतदार दितलो आनी हो. तुमचे सवय सदांकाळ रावतलो. सदांकाळ रावतलो, सदांकाळ तुजे सवय रावतलो आनी संवसार ताका देखूंक शकना म्हणटा देवाचें. तस्सो तो स्वताचो आत्मो. हा, कोणी न्ही. सत म्हणल्यार बापाचो आत्मो, सत म्हणल्यार जेजूचो आत्मो आनी संसार ताका घेवंक संवसार ताका शकना. घेवंक शकना. कित्याक संसार ताका पळयना, पळयना, ताका वळखायना. वळखायना. देखून आज बाबा तुम्ही पुरे डिग्र्यो करतात. ह्या पवित्र आत्म्या संवसार वळखाना देखून आज तुमकां जाय कितें 10th पावना, PUC पावना, डिग्री पावना, PG पावना आनी कालें डॉक्टरेट पावना आनी कालें PhD पावना. ह्या पवित्र आत्म्याच्या जानवाय मुखार, सक्ते मुखार आनी देण्या मुखार खंयचीच तुजी संवसारीक कितें म्हणटा जानवाय उबे रावंक शकची ना. आज पवित्र आत्म्याचें काम करूंक आमी जर तर मुखार येना तर भाव भयणी न्हू, ह्या पवित्र आत्मा तुमच्या मुखांत काम करूंक तुमकांच तुमी एक देण्यान जावन एक समर्पीत जायना तर आज कोण पवित्र आत्म्यान भरल्यान तर तांच्या मारिफात पवित्र आत्मा काम करता. आनी देखून तो आज तुमी पळयता इगज मातयेत जायते भायर गेल्यात. कित्याक गेल्यात आनी कितले जाण वसोंक आसात पळया तुमी तुमच्या दोळ्या मुखार. पण पवित्र आत्म्या मुखान तांकां सत कळीत जाल्यार त्या सतान ते उरतले, रावतले, जियेतले आनी सदांच त्या सता सवें ते खंय सत आसा थंयसर एकवटतले. घेताळे वो संघ तो संघ वो ही सभा ती सभा म्हणल्यार मतीन दवरनाकात. पवित्र आत्म्याचें काम खंयसर जाता देवाक अर्गां दिया. सोम्या हांव संतोशान सोम्याक वाखाणटलो. सोम्या तुका महिमा जाता ती एकल्या वरवीं न्ही, दोगा वरवीं न्ही, 1000 वरवीं न्ही, 1 लाखा वरवीं 10 लाख लोक तुका हांगा महिमा दिवन आसा. बाबा म्हजें काळीज बरोवन गेल्लें. पवित्र आत्मा खंयच्याच सेवाकाक उंच बारसो ना. भियेनाकात. खंयच्या संस्थ्याक संघाक ह्या मनशांनी केल्ल्या खंयच्या सभेक पवित्र आत्मा उंच बारिना. जेन्ना पवित्र आत्मा काम करता तो जेजूक साक्ष दिता. तो म्हाका साक्ष दितलो म्हणलो जेजू. जुवांच्या वांजेलांत वचो 16 आनी वळ 13 आनी 14 कितें म्हणटा ऐका. जुवांच्या वांजेला वचो 16 वळ 13 आनी 14. जॉन 16:13-14. सताचो पवित्र आत्मा आयलेल्या सत वेळार म्हणल्यार बापाचो, सत म्हणल्यार पुताचो पवित्र आत्मा तुमकां देण्या रुपार दिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक व्हरून संपूर्ण पायतलो. सता कोण? संपूर्ण सत कोण? बाप आनी पूत. म्हळ्यार पवित्र आत्मा बापाची आनी पुताची संपूर्ण वळख तुमकां दितलो. तो आपलेच तंकी कांयच उलोवचो ना. ताजेच सेपरेट काही एक बिझनेस सुरू करिनात. भियेनाकात. पवित्र आत्मा ताजेच बिझनेस सुरू करिना. तो ताजेच तो आपलेच तंकी कांयच उलोवचो ना. कांयच उलोवना. आपली भाड्या उलोवचो ना. आपणे आयकल्लेंच आयकल्लेंच तो उलयतलो. ह्या शिवाय शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो कितें घडोवंक आसा तें तुमकां तो कळयतलो. आनी तुमकां कळयतलो त्यो संगती संगती तो मुजे तावन घेतलो आनी अशें म्हाका महिमा दितलो. पवित्र आत्म्याचें कामच जेजूक महिमा दिवची. पवित्र आत्म्याचें कामच जें कितें जेजून ह्या संवसारांत आसतना शिकयलां तेंच परत तुज्या म्हणजे आमच्या उडासा करचें. जुवांस म्हणजे 14 20 आनी 6. जॉन 14:26. जॉन 14:26. पूण म्हजे नवे बापूस तुमकां एक मजतदार पाठयतलो. तो पवित्र आत्मा तुमकां सगळें शिकयतलो. सगळें शिकयतलो. आनी हांवें तुमकां सांगलां ते सगळें तुमच्या उडासाक हांवें कितें सांगलां, हांवें कितें शिकयलां तेंच तुमच्या उडासा काडटलो. हांगा कितें जाता? हांगा कितें जाता? तो पवित्र आत्मा जेजून कितें सांगलां शिकयलां तेंच तुका आनी म्हाका परत परत आमच्या उडासाक हाडटा. आतां पाटी येवन मुखार वास. हाच्या पयल्या वाचपान अशें दमदूत सांगाता मेळिल्ल्या वेळार जेजू लागीं विचारूंक लागले, सोमिया ह्याच काळार वे तूं इस्रायलाचें राज्य पुनर्स्थापीत तांकां आनीक पडोवन गेलां ताजें इस्रायलाचें राज. संवसारांत पळय देश झुजतात तांचें राज स्थापन करूंक. पवित्र आत्म्याचें देणें येवना देखून ते तशे कितें उलयतात भाव भयणी. हांगा जेजू कडेन उलयतना तांकां पवित्र आत्म्याचें देणें मेळ्ळें ना. देखून ते कितें म्हणटात केन्ना सोमिया ह्याच काळार वे ह्याच काळार वे तूं इस्रायलाचें राज पुनर्स्थापीत करतलो. पळय आनी इस्रायलाचें राज संवसारांतलें राज पुनर्निर्मित करतलो गी. पूण ताणें तांकां जाप दिवन म्हळें, बापान आपल्या स्वंत अधिकारान निश्चित केल्ली वेळ घडी
समजून घेवचें काम तुमचें न्ही. हय ताजे रास कशें स्थापन करचें, केदाळ स्थापन करचें, कोणा मारिपा स्थापन करचें, हें सगळें तुमची समजून घेवचें काम तुमचें तुमचें न्ही. न्ही. पूण आं. तुमचेर पवित्रत्व येतलो ते दाळ तुमकां समजतलें हांव म्हजें हें राज स्थापन करूंक येवना. देखून पिलाता कडेन जेजू म्हणालो न्ही, कितें म्हणालो, म्हजें राज ह्या संवसाराचें न्ही म्हणालो. जोन्स 18:30 आनी 7 हांव 30 आनी 8 पर्यंत ऐका. जेजून जाप दिली, म्हजें राज्य ह्या संवसाराचें न्ही. नाही मुखार वास. जुदेवांच्या हातांत हांव पडनाशें. पडनाशें. म्हजे पाटलावदार जुस्ते जुस्ते आसले, पूण म्हजें राज्य हांगाचें न्ही. म्हजें राज हांगाचें न्ही. पूण हांगा अशीच कितें म्हणटा फाटी येवन वास, तुजें राज केदाळ स्थापन जावचें म्हळ्यार जेजू म्हणालो हें म्हाका कळीत ना, हें बापा निर्मिल्ल्या वेळार जातलें म्हणालो. ऐका. बापान आपल्या स्वंत अधिकारान निश्चित केल्ली वेळ घडी समजून घेवचें काम तुमचें न्ही. तुमचें न्ही. पूण आमकां दिलें काम आमी करचें तितलेंच. केदाळ आतां सबार जाणांक जेजू येता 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 करता तिस गंत तांकां. केदाळ येवं दी, तूं तयार आसाय तें गरजेचें. ताजें राज केदाळ स्थापन जाता, आमकां गरजेचें न्ही. तूं ताच्या राजांत आतां आसाय. तें तयार केल्लें कोणाक म्हणलें, तें देवाचें उतार सांगता कोणाक तें तयार केलां. बापाची खुशी केल्ल्यांक वय मू वय की न्ही. बापाचे उतार पडल्यांक, जेजू मोग केल्ल्यांक, ताका स्विकार केल्ल्यांक, ताका सत मानतल्यांक, ताका परगट केल्ल्यांक, सुवार्थेच्या कामांत संपूर्ण ताणें जिवीत समर्पीत केल्ल्यांक तें राज ताणें तयार केलां. मुखार वास. पूण तुमचेर पवित्रत्व येतलो. हें गरजेचें. तुमचेर पवित्रत्व येतलो तेच ना. तुमकां बळ मेळटलें. बळ मेळटलें. तुमी घटमूट जातल्यात, बारीक आहले मोठे जातल्यात, मोठे आसले लांब जातल्यात. वय गी तें बळ गी. वचोन पळय जिम्मात वचोन तुमचे काल मासल तुमी घट करता तें बळ गी. आत्म्याचें बळ, धैर्य दिवचें बळ, जानवाय दिवचें बळ, मात्र न्ही बापाचें सारकें स्वरूप संपूर्ण तरान जोड दिवचें तें बळ तुमकां मेळटलें. आनी त्या दाळा उपरांत जेरुसलेमान, सगळ्या जुदेयान आनी समारियान आनी संवसाराच्या पोंतांतावन पोंत पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितल्या. खंय गेल्यार जेजूक साक्ष. क्रिस्तांव म्हणल्यार तुमकां पवित्रत्व मेळ्ळा जाल्यार तुमी उबे रावन वर्णूंक या, हर्सूंक या, नावाडूंक, स्तुती करूंक या, मागणें करूंक या, विनंती करूंक भियोनूच. पेपरांक येवन येवचें न्ही. त्या वेळार कितें म्हणा जाय म्हण पवित्रत्व म्हणून तो तुमकां शिकयतलो म्हणटा देवाचें उतार. लुका 12:12 लूक चॅप्टर 12:12. तुमी कितें म्हणा जाय, कितें म्हणा जाय ते घडये त्या घडये पवित्रत्व तुमकां शिकयतलो. देखून ह्या फुडां देवाक वर्सूंक, नावाडूंक, स्तुती करूंक, या मागणी करूंक, विनवणी करूंक तुमकां भंय आसा जाल्यार भिवकुऱ्यांक सर्ग ना. साबार जाणांक एक जेजूचें जैते वंदल्यार जेजूचें पिंतूर दवरल्यार तांकां तुमचो भावार दंडळटा. देवाचें उतर आयकून पळया. जेजू सांगता आपडा म्हाका. आतां पिंतूर जेजू म्हणून न्ही, जिवन जाल्यार जेजू उगडास. पवित्रत्व सगळें तुमच्या उडासा काडटलो वय मू. साबार जाणांक कित्याक आनी की म्हळ्यार पवित्रत्व खंडीत तसल्यांची चिंता आयकताना पवित्रत्व तुमचें तें काम करिना, एक संवसारी जानवाय तुमचें तें काम करता म्हणलें म्हाका म्हज्या मतीक येता. देखून आत्मीक दोळ्यांनी आमी पळयतना भाव भयण हें सखड तुज्या म्हज्या आमच्या दोळ्या मुखार रूप येता. जिवंत जेजूचें रूपणे येता. देव बाप सिंहासना बसले ते महिमा आमकां येतात. स्टेफानाक पळोवंक मेळ्ळी ना. स्टेफान मोर्चा पयलेंच मनीस तुजे बरी म्हजे बरी मनीस. ताणें सर्गाक दीस लायले म्हणटा देवाचें उतर. वय मू सर्गाक दीस लायतना सर्ग उक्तो जाल्लो. सगळ्यांक पळोवंक मेळना. हें कोण पवित्रत्वांत भरल्यान तांकां मात्र देवाची महिमा पळोवंक मेळटात. कोण पवित्रत्वांत भरल्यान तांकां मात जिवन जेजूची महिमा पळोवंक मेळटात. कोण पवित्रत्वांत भरल्यान तांकां मात सर्गीच्या राजांत कितें सकट जाता, तो वैभव, तो संभ्रम, तें आचरण, तो धाबा जो कितें मेळना तांकां रूप कळटा. मुखार वास. अशें म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी पांय दाखयले. ते इतले संतोश आनी विस्मीत पावले की संगत सत म्हणूंक ते आनीकय दुबावतले. पळय न्ही थोड्यांक आनीकय दुबाव. आनी देखून जेजून तांचे लागीं म्हळें, हांगा तुमचे लागीं कांयपणी खावंक आसा. पळय आनी खावन सय दाखयतात. जिवन जेजू जाल्लो खावन थंय दाखयता. केल्लो खंय गेलो म्हण तुमी ही सारी जाता. खावन सय दाखयता. तुमचे कडेन कितें तरी खावंक आसा जाल्यार दिया. तांणी ताका इंगल्यार बजले मासले सो एक कुडको दिलो. ताणें तो घेवन तांचे मुखारच केलो म्हणटा. सर्गीच्या राजान जेवण आसा खंय हांगा जेजू जिवन जाल्या पर्यंत जेविना गे. आमी जेवची न्ही. आमच्या कुडीक संबंद जाल्लें खाण न्ही भाव भयणी. आत्मीक खाण. फाटी येवन वास मुखार. उपरांत जेजू तांकां सांगी लागलो, ह्यो स्तुत्यो संगती तुमचे संगत आसल्या वेळार हांवें तुमकां सांगल्ल्यो. मोइजेच्या नियमशास्त्रान
प्रवाद्याच्या पुस्तकांनी आनी किर्तनांनी म्हजे विशयान कितें बरोवन आसा तें सर घडोवन येवंक जाय. ओय कितें बरयलां प्रवादाचे उतार सगळें जेजू थंय घडलां की ना, संपूर्ण जालां की ना, सगळें जालां. आतां जेजून कितें बसयलां तें संपूर्ण जावंक आसा पवित्र आत्म्या मुखांतर. ऐका मुखार. उपरांत पवित्र पुस्तक तांकां समज सारकें तांचे मतीक ताणें उजवाड दिलो आनी म्हळें अशें पयलेंच बरोवन आसा, क्रिस्तान कश्ट सोसूंक आसा सोंसल्यात, आनी तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो ताणें उठोवंक आसा. उठला, ताज्या नांवान जिणी बदला पासो आनी पथकांच्या बॉक्सानाचो संदेश जेरुजालेमांत हांवन सुरू करून सर परजांक परगट करूंक जाय. आतां जेजूच्या एकवटांत येयचे जाल्यार कशें येयचे आमी? जिनी बदला पासो आनी पथकाच्या ताच्या नांवान बॉक्सानाचो. जिणी बदला पासो आनी पथकांच्या बॉक्सानाचो संदेश जेरुजालेमांत हांवन सुरू करून सर परजांक परगट करूंक जाय. देखूनच भाव भयणी हें गरजेचें. जिवन जेजू थंय भगवंत जाल्ल्या, या पुणार जिवन जाल्ल्या, जैतवन जाल्ल्या, महिमेवन जाल्ल्या, सर्गा सोडून गेल्या जेजू सवें तुजो आनी म्हजो आमी एकवट जोडी जाल्यार ही शिकोवन जिनी बदलाप. देखून तर तुमी पळयतात न्ही पवित्र आत्मा कितें सांगता, तुजो धर्म बदली म्हणा, तुजो धर्मांत आनी कर्मांत न्ही, तुजें कर्म बदली, तुजें धर्मांनी. तो संदेश सगळ्यान परगट जावंक जाय. तुमीच ह्या संगतीक साक्ष हां म्हज्या बापान बसयलें तें पूण हो देणें. संदेश आतां तुमचे वरवीं दिवंक जायना. जेजू परत्यान सांगता तांकां, वडोली सांगलां जेरुजालेमांतच रावा म्हणून. आतां परत्यान तो तांकां सत्राय दिता आनी म्हणटा, बापान बसयलेलें देणें हांव तुमचेर हांव पाठयतलों, तुमचेर पाठयतलो. पूण सर्गींत हांव येवचे सक्तेन. ऐका न्ही ती सकत कितें वडोले आयकलें, जेन्ना पवित्र तुमचेर येतलो तुमकां बळ मेळटलें. हांगा कितें पळयलां, सर्गींत हांव येवच्या सक्तेन. तुम्ही बळवंत जाय, तुमी बळवंत जाय सर. तुम्ही शहरांतच रावा जाय. संवसारांत कितल्योय डिग्र्यो करा, बायबल कोर्स करा, PhD करा, कॅनन लॉ करा, आनी खंय हांगा वसा थंय वसा, खंयच्या युनिवर्सिटीक वसा, कांय जायना. हांगा कितें म्हणटा पवित्र आत्म्याचें काम कितें? पवित्र आत्म्याचें काम कितें तें वाचून काड न्ही परत्यान. जुवांस वांजेला वर्स 16 आनी वळ 5 तावन मुखार ऐका, 5, 6, 7. हांव तुमचे मध्ये आसलो. जॉन 16 वर्स 5 to 7. पवित्र आत्म्याचें काम. पवित्र आत्म्याचें काम म्हणून वयर बरयलां. हांव तुमचे मध्ये आसलो देखून सुरवेर तावन हांवें तुमकां ह्यो संगती सांगल्यो ना, पूण आतां जाणें म्हाका पाठयला ताजे सरशी हांव वेता. तरी पूण तूं खंय वेताय म्हणून तुमचे भितरलो कोणीय म्हजे लागीं विसारिना. ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यो देखून तुमचे काळजां खंतीन भरल्यान. 8व्या वळेचो मुखार वाच. पूण सतत हांव तुमकां सांगता, हांव तुमकां सांगता, हांव गेल्यार तुमकां बऱ्याक हांव पडटलें. गेल्यार तुमकां बऱ्याक पडटलें. कित्याक हांव गेल्ले करीत मजतदार तुमकां येवंक गेल्ल्या शिवाय मजतदार येवचो ना. हांव वचन जाल्यार ताका हांव तुमचे सरशी धाडटलो. तो येतस. तो येतस आतां ऐका, हांव ताका तुमचे सरशीन धाडटलो. तो येतस ताजें काम कितें? पथका विशयांत, पथका विशयांत, नीती विशयांत आनी नीती फैसला विशयांत संवसाराक गुन्यांवकार करतलो. संवसाराक गुन्यांवकार करतलो. हें पवित्र आत्म्याचें काम. देखून जिनी बदला पासो संदेश जेजूनी संवसाराक येताना कसलो संदेश दिलो? माथेवस वांजेला वर्स 4:17, मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 17. जेजू सुरू ताची परगट जिनी सुरू करताना कसलो संदेश दिवन सुरू करता ऐका. तवळतावन जेजू अशें प्रसंग करूंक लागलो, पत्की जिनी बदला. कित्याक सर्गींचे राज्य लागीं पावलां. मार्काच्या वांजेलांत आवसवारी 1:15 परतून जेजून कशी ताची परगट जिनी सुरू केली ऐका. मार्क चॅप्टर 1 वर्स 15. तो म्हणटलो वेळ भरती जालो, देवाचे राज्य लागीं पावलां, पत्की जिनी बदला आनी बरी खबर सत माना. पत्की जिनी बदला आनी देवाचे उतार बरी खबर कितें जावचा? देवाचे तें सत माना. आतां पाठीवर मुखार वास. बापानच बसयलें. म्हज्या बापान बापयलें तें देणें हांव तुमचेर पाठयतलो, पूण सर्गींत हांव येवचे सक्तेन तुम्ही बळवंत जाय सर. त्या देवाचे उतार तुका आनी म्हाका उगडासा काडटा. सर्गींत हांव येवच्या सक्तेन तुम्ही बळवंत जाय सर. तुम्ही शहरांतच रावा जाय. न्ही वसा नाकात, शहर सण वसा नाकात. गेल्यार तुमी कांय जावचें ना, शहरांतच रावा जाय. आनी उपरांत तितलें सांगून उपरांत जेजू तांकां शारा भायर बेथानिया पर्यंत आपोवन व्हरून गेलो. थंय आपले हात उबान ताणें तांकां आशिर्वाद दिलो. आशिर्वाद दिवन आसतनाच तो तांचे तावन मेकळो जालो. पळय न्ही एक ताणें कितें बसयलो? पवित्र आत्म्याक पाराकलेता मजतदाराक वय मू बसोवन तो तांकां आशिर्वाद दिवनच तांचे तावन मेकळो जालो आनी ताका
आनी ताका सर्गाक उबारवेलो. सर्गाक बांदवेलो. देखून भाव भयणीनो, आतां तो आसा सर्गार, पूण संवसारांत ताणें खाली सोडूं ना. ताजें काम मुंद आसून व्हरूंक देखून तो पोर आमी गायले न्ही, एकामेकासो तुमी मोग करा आनी मुजे एकवटान रावा, संवसारार मुजे मी मुंदारसून वरा, मुजे करे लावदा, संवसारार मुजे काम तुमी मुंदारसून वरा, मुजे करे. कोणाक दिल्लो तो आदेश? आपल्या शिसांक. तो आदेश दिलो मात्र न्ही, तें काम मुंदारसून व्हरूंक बापान बसयलेलें देणे तांकां बसयलें. कितें तें? पवित्र आत्म्या. पवित्र आत्म्यान भरुल्ल्या उपरांतच स शिसांनी वय मग कोणाचें पवित्र आत्मो देवान आयलो, हर एकल्यान कितें केलें? सुवार्ता परगट केली आनी देवाच्या राजाक तांणी स्थापन करूंक हांगा वावरले. देखून आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकुया एफेसकारांच्या पत्रांत वचवर 1:17-23. Ephesians chapter 1:17-23. आमचे समेत जेजू क्रिस्त असो देव, महिमेचो बाप, आपणाची तुमकां सारकी वळख मेळचे खातीर जाणवायेन भरता तो आनी आपलें दर्शन दया करता तो पवित्रत्म तुमकां दिव म्हूण आमी मागता. पळया न्ही भाव आतां काम करता कोण म्हणलें? बापाची सारकी संपूर्ण वळख दिवंक, जेजूची सारकी संपूर्ण वळख दिवंक तुमचे सगळें काम करता तो पवित्र आत्मो. आज पवित्र आत्म्याचें कामच तें परत परत तुमच्या उडासा काडटा. जेजूची वळख दिवन जेजून कितें आमकां शिकयलां तेंच तुज्या म्हज्या आमच्या उडासा काडचें आनी जेजूक महिमा दिवची. पवित्र आत्म्याचें काम हें. तो पातका विशयांत आतां आमी आयकलें, पातका विशयांत, निती विशयांत, निती फैसला विशयांत तो तुमकां गुण्यावकार वय. देखून तो पवित्र आत्मो आयल्या शिवाय देखून तो पवित्र आत्म्याचें काम थोड्यांक हांगा दुखता जावं पुरो. हांगासर आमी देवाचें उतर, हें म्हजें काम न्ही, आमचें काम न्ही, हें पवित्र आत्म्याचें काम. हांव थोड्या पवित्र आत्म्यान भरलेल्या सेवकांक आयकता, हांव खंयच दया दक्ष नासतना सीदा सांगून सोडटात ते. तुमी क्रिस्तांव क्रिस्तांव म्हणटात आनी क्रिस्तांव म्हणून आनी इंच कर नासात, अशेंच जीवन आसात, सगळें सीदा सांगतात. त्या जाळ तांकां सारकें वचून दुखता, तोपता आनी कितें खांत येता मात्र न्ही, त्या जाळ जिणी बदलूंक एक वाट उक्ती जाता. पूण आमच्या म्हणजे न्ही, आमच्या उरल्या आमच्या मिसावान जावन दी, काले म्हणटात मिसांत जावन दी आनी किच्या मागण्यान जावन हें पुराय वयल्या बार लेप काडचो, वयल्या बार वायट वाश म्हणजे. पवित्र आत्म्याचें काम एपटी तुका तो पवित्र आत्मा तुका सुखीदार करता. या तुका पत्की म्हणटा रेता जाल्यार पत्कान तुका दाखोवन दिता जाल्यार तुका एकच वाट आसा, एकच तांदून जी नाजाल्यार सोड, सांड आनी स्विकार कर. देखून वडोल सांगलें न्ही, पत्की जी न्ही बदला बरी खबर सतमाना, कित्याक त्या दाळ मासर्गीचें राज तुजें जातलें म्हणून. देखून हें पवित्र आत्म्याक आमी तुमकां पाठयता. तुमच्या अंतस्करणाचे दोळे आतां उगडल्यात आसता देवान तुमकां कसल्या बरवशाक आपयल्यान म्हूण तुमी समजा जाय. देखून हें कळीत जाल्यार, सत कळीत जाल्यार आमचो बरवसो भवट पतीन विश्वास घट्ट तीर. आनी सांगलें नो डावट, डावट आसल्यार आउट न्ही. पवित्र आत्मा तुका दुबाव करूंक लायता की सत मानूंक लायता? न्ही, पवित्र आत्म्याचें कामच हें देवाचें उतर तुका आसता तूं सत उगडा. देखून ताणें सांगलें सताच्या आत्म्या सत म्हाका शिकय. पवित्र आत्मा तुमचेर येतलो तो तुमकां संपूर्ण सताक व्हरून पावयतलो. सत जाणा जाल्यार आमकां सुटका आसा की ना? सत तुमी जाणा जातले आतां सत तुमकां सुटका दितलें जेजून म्हळें. देखून आज तुमकां सत कळी जाल्यार आमी सुटका म्हळ्यार हाळू जायची. देखून ताणें सांगलें तुमी हाळू जाल्ले असो बायलो गुर्त कितें म्हणटात ना तुमकां कितें म्हणटात जडाय या, कितें म्हणटात वजें या, कितें म्हणटा कंती या, बेजाराय या, कोणाची भिरांत या, कावजेनी या, आकांत या, कितें इल्ली लज या, अवमर्याद ना. तुमी जाणात आपणाचेर बावर्त दवरतले थंय तो दाखयता ती पदवी कितली श्रेष्ठ म्हूण तुमी जाणा जाय. ही पदवी कोण दिता तुका? ताजे बावर्त दवरल्या पवित्र देहने मेळिल्ल्या वेळार तुमकां बोळ मेळटलें म्हणटा, पदवी मेळटली, अधिकार मेळटलो वय की न्ही. मार्को संवांजला वस्वर 16 आनी 17 कितें म्हणटा, म्हज्या नांवान तुमी देवसराक सोडयतल्यात आनी कितें करतल्यात ती पदवी म्हळ्यार ही ऐका. सत म्हणतल्या असल्या असर्यांची पदवी असऱ्यांची पदवी मेळटली. म्हजे नवी ते देवसार सोडयतले, नव्या भासांनी उलयतले, सरप हातान धरूंक धरूंक शकतले आनी मारेकार कसलेय वीक बी पियेल्यार
पियेतीत जाल्यार आं. तांकां ते बाधक जावचे ना आनी पिडेस तांचेर हात दवरून तांकां ते बरें करतले. वडली बाबा रिक्षानं सांगलें खंयसर ताका महिमा जाता तर थंयसर कसलें वायट जावंक तो सोडचो ना म्हणून. देखून ह्या तेंपलांत ताका महिमान जावं दी, तुज्या दोळ्यांनी ताका महिमान जावं दी, तुज्या कानांनी ताका महिमान जावं दी, तुज्या उतरांनी ह्या तोंडान तुज्या गायनांनी ताका महिमान जावं दी, तुज्या हातांच्या स्तुतीन ताका महिमान जावं दी, तुज्या पांयाच्या सेवेन ताका महिमान जावं दीत. त्या दाळ तुज्या ह्या तेंपलांत तो कांय वायट जावंक सोडचो ना. आनी खंयसर ताका महिमान जाता त्या जाग्यार वायट जावंक सोडचो ना. कित्याक तुज्या म्हणजे आमच्या खंयच्या घरांनी ताका पयलो स्थान मान दिवन ताची स्तुती जाता, आराधन जाता, ताका महिमान जाता, तर त्या घरांत खंयचेच वायट येवंक तो सोडचो ना. देखून आमच्या घरांनी दुसऱ्याक हाका आमी टीव्हीक, सिरियलांक, नाटकाक, पार्ट्यांक आनी काल्यांक खाना जेवणाक आनी पार्ट्यो करूंक आमी अवकाश करून दिल्यार तेणे मागीर नास एक फाटल्यान एक नास येवंत आसता. बदलाक त्या घरांनी स्तुती जाता, आराधन जाता, ताची सेवा जाता, मात न्ही ताका साक्ष जाता आमी आयिल्ल्या गेल्ल्यांक ताजे विशयांत उलोवन. त्या घरांनी ताजी शांती समाधान वाडत वेता, सडत वेता, मात न्ही तुज्या हर एका वावरांत ताजो आशिर्वाद तूं पळोवंत आसताय. देखून आज हें सारकेंच जाणा जाय. काल आयकोन भायर येताना सोडल्या जायना. वडील सांगलें न्ही घे रोज आयकतालो पूण पाळिनातलो म्हणून. आमी आयकोन कितें जायचें? पाळतेले जायचे. जेम्स चॅप्टर 1:22. जाकोबाच्या पत्रांत 1:22. देवाचे उतर तुम्ही ऐकल्यार मात्र पावना. ऐकल्यार मात्र पावना. त्या उतराप्रमाणे तुम्ही करी जाय. त्या उतराप्रमाणे तुम्ही करी जाय. नांतर तुमकांच तुम्ही फटयतात. तुमकांच तुम्ही फटयतात. देखून निमाणे 20:22 वास. 22:23. सर वस्तू ताच्या पांया तळा घाल्ल्या देवान ताका पवित्र सभेचे मस्तक नेमला. म्हळ्यार तो मस्तक जावन आसा. आनी ती पवित्र सभा ताची सुकूड. ती पवित्र सभा म्हळ्यार आमी ताची कूड. सगळ्यो वस्तू सर तरांनी संपूर्ण करतल्या वरवीं ती कूड संपूर्ण देखून ह्या पवित्र सभेचे संदेश जाया. ही पवित्र सभा म्हळ्यार कोण? जेजू. ही पवित्र सभा म्हळ्यार जेजू सभेन पवित्र जाल्ली पवित्र सभा. वय मग ह्या पवित्र सभेचे संदेश जाया. देखून एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 5:30 आमी ह्या पवित्र सभेचे संदेश म्हणजे आमी क्रिस्ताच्या कुडीचे संदेश म्हणटा. सांग पावल ऐका. आमी ताच्या कुडीचे संदेश. आनी जेजूची कूड कितें? जेजूची कूड कितें? ताजे सवे पवित्र जाल्ली. ती जावन आसा पवित्र सभा. देखून जितलो हांव आनी तूं आमी जेजू सवे पवित्र जाता, आमी जाता ह्या पवित्र सभेचे सांदे म्हणजे जेजूच्या मिस्ती कुडीचे सांदे. देखून आनी चड आनी चड जेच्या एकवटांत येवंक रावंक जिवंक तसो पवित्र आत्मा आमकां वाट दाखयत आसतना, जिणी बदलूंक आमकां आमची पातकी जिणी आमकां दाखोवन दिता आसतना, मात न्ही नीत कितें सत कितें म्हणल्यार आमकां ताच्या उतरां मुखांत आमकां कळयत आसतना सदांच त्या उतरां प्रमाणे जिवंक, सतांत चलोवंक आनी सदांच तो कितें आमकां दाखोवन दिता ती वाट आमी पाळूंक. तसो देव तुका म्हाका आमकां सर्वांक कृपा दिवं दी म्हणून आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. सर्गीतावन येता जिविताची झर, सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर. सर्गीतावन येता जिविताची झर, सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर. जिविताची झर, जिविताची झर, जिविताची झर दिता जिविताची झर. जिविताची झर, जिविताची झर.